या भ्रष्टाचाराचेर आवाज कित्याक उठिना तर आमच्या गरीब लोकांना आवाज उठेल्यावर कोण ऐकतलो रे धर्मा कोण ऐकतलो तुमगे लायकू एक कानून मध्ये आस न्ही कसो लंच घेवचं कानून सगळे जाण तसलेच गुन्हात रे न्हू धर्मा हा भ्रष्टाचार बलात्कार आणि लंच घेवच असा पळय तो जोपर्यंत बंद जायना तितलो म्हणल्यार आमकां न्याय मेळटा धर्मा हे सगळे बंद जात जाल्यार तरुण पिढीर एक जावन तुम्ही विरोध करू जाय ह्या गाव श्रीमंत राजकारणी लोकां मुखार आमगेल्या लोकांना विरोध चल रे धर्मा विरोध चलना आमगे ह्या देशात एक कानून एक समान तेका श्रीमंत राजकारणी ह्या कानूनाक काहीच लागना ह्या कारणान आमगे देश फाटी पण आसा कारण श्रीमंत आणि राजकारणी लोक भ्रष्टाचार करते असतात आता आम्ही सगळी एक जाऊन हे बंद करू जाय हय धर्मा हय तू सांग समय आसा काम मेळटले होय ना खंय तुमका ती एक घेवन उरतले चल वच्चे आमी आनी च्या पिवया धर्मा